मॅडम शिवाजी गोंय सरकारान अर्बन डेव्हलपमेंट डिपार्टमेंटान आमकां म्हापशा म्युन्सिपालिटी म्हापशा मतदारसंघाक दिलेलें आसा। हांव पयले सुवातेन आमच्या ऑनरेबल मंत्री बाब विश्वजीत राणे हू इज द मिनिस्टर ऑफ अर्बन डेव्हलपमेंट तांकां देव बरें करूं म्हणटा। कारण हो कॉम्पॅक्टर आनी दुसरे शहराक वचपाचें आसलें पूण आमचे रिक्वेस्टाचेर तेंच्यांनी मुद्दम म्हापशाक गरज आसली आमकां खंय तरी गाडयो उणें पडटले म्हणून आमकां फाटीं आमकां दिसपाक येता की जायते कडेन गार्बेज कचरो उरतालो आनी ते उखलपा खातीर आमकां एक डिफिकल्टी जातली। वीथ दीस मशीन वीथ दीस न्यू व्हेकल हांव कॉन्फिडंट आसा की प्रत्येक म्हापशा प्रत्येक वाड्यार ही गाडी पावतली आनी टायम टू टायम कचरो उखलपाचो तरी आमच्या म्युन्सिपालिटी कडल्यान टायम टू टायम जातलें म्हणून। पण हांव तशेंच विनंती करता प्रत्येक म्हापशेकारा कडेन डोर टू डोर कलेक्शन जाता तेजेर मातशें तुमी कॉपरेट करात आनी जाता तितले भायर उडोवपाचें कमी करात। तशें आमचें कामूय कमी जातलें आनी दॅट वे आमचें शहरूय बरें साफ उरतलें। ओवरऑल कॉस्ट ऑफ दीस एंटायर व्हेकल इज अरावंड 40 lakhs आनी प्रत्येक 20 वॉर्डाक पावतले म्हणून बरी व्हडली गाडी आसा तेजी कॅपेसिटी आसा। सो दॅट वे द ट्रिप्स कॅन बी मेड लेस। एकाच ट्रिपान जायते कडेन मे बी 8 to 10 वॉर्ड्स कॅन बी कलेक्टेड एट वन टायम। सो इन 2 trips or 2 to 3 trips दी एंटायर म्हापसा सिटी कॅन बी कवर्ड अप। ओवरऑल हांव सांगूंक सोदता की चोर तेगलेले आसा। वी हॅव इन्शोर्ड दॅट थ्रू द डिपार्टमेंट प्रत्येक स्ट्रीट लायट रिप्लेस केलेले आसा। जायते कडेन नवीन फिक्चर्स घातलेले आसा। फुडले 3 ते 4 दिसां भितर हांगा फाटल्यान एक हायमास दिसता ते जावपाचें आसा। पॉट होल रिपेर केलेले आसा। गणपती विसर्जन सायट्स जे आसा रिसिल्टींग जालेलें आसा 3 कडेन आनी थंय इल्युमिनेशनूय वेवस्था जालेलें आसा। सो आमी म्हापसा म्युन्सिपालिटी एंड through my office and from the government side, I would like to thank our Honorable Chief Minister Dr. Pramod Sawant, his entire team of PCE and AEs, JEs, सगळ्यांनी कामां करून they have ensured that we have done a lot of pothole filling. थोडे कडेन पेवराचें काम चालू आसा and we try to ensure that पावसूय जायतो पडलेलो आसा। अजूनही सोंपोंक ना ते चालूच आसा। जशें पावस जाता सोंपता तशें वी वील एन्श्योर दॅट दे आर रिस्टोर्ड। आतां सद्याक टेम्पररी मेजर्स घेतलेले आसा। तशेंच आय वूड लायक टू थँक इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट चीफ बाब स्टीवन फर्नांडीस तो मुद्दम म्हापशा शहरा भितर आयिल्लो आसा। आमच्या वांगडा मिटींग घेतलेली आनी ताणें उतर दिलां तशें आयज सगळे स्ट्रीट लायट्साचे तयारी जाल्लेले आसा आनी ऑल द फिक्चर्स हॅव बीन रिपेर्ड। सिमिलरली RWRD डिपार्टमेंट आर ऑनरेबल मिनिस्टर बाब सुभाष शिरोडकर तेंचे आख्खी टीम तेंच्यांनी काम बरें केलेलें आसा। एंड एगेन सगळ्या लोकां कडेन हांव देव बरें करूं म्हणटा फॉर कॉपरेटींग एंड बींग पेशंट टू गो थ्रू दीस डिफिकल्ट मन्सून। आयज आमकां सगळ्यांक खबर आसा म्हापशा शहरान सगळ्यान म्हत्वाचो जो विशय आसा तो म्हणजे गार्बेज इश्यू। आनी त्या गार्बेज इश्यू जो निर्माण जाल्लो आसा ताका चडशी कमतरता आसली ती आमच्या वाहनांची आनी बिकॉज ऑफ दॅट वी हॅव फेसिंग लॉट ऑफ प्रॉब्लेम्स। आनी म्हाका दिसता सुदैवान आमचे जे एक हो प्रश्न व्हडलो प्रश्न घन प्रश्न आसलो तो आयज आमचो तेतूंतसून आमकां एक सोय जाल्लेली आसा ते म्हणजे आमकां एक गार्बेज कॉम्पॅक्टर मेळ्ळो तो। आनी हो जो कॉम्पॅक्टर मेळिल्लो आसा तो आमकां सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंटच्या अंतर्गत UD मिनिस्टर जे आमकां सगळ्यांक खबर आसा श्री विश्वजीत राणे सर यांच्या माध्यमांतून आमी जो हांगासर ताका प्रपोजल दवरलेले आसले की आमकां म्हापसा शहरान आमकां खूब अडचणी जाता आनी गार्बेज इश्यू जो वाडत गेल्लेलो आसा म्हाका दिसता तेंच्या आमचे आमदार जोशुआ डिसूजा यांच्यांनी त्यांच्या मार्फत आणि आमची पूर्ण टेक्निकल टीम म्हाका दिसता चीफ ऑफिसर आमचे इंजिनियर त्यांच्या मार्फत जे आम्ही पाठपुरावा केलो तितूंतसून जाता तितले बेगीन आमकां हे व्हेकल आमकां मेळचे जो कॉम्पॅक्टर आमच्या फुड्यान आमकां हँडओवर जाल्लेलो आसा तेची आमकां जे हँडवर्क केला त्याच्या खातीर बरोसो हो प्रॉब्लेम आमचो सोडोवपाचो आमकां तेची मदत जातली। आनी म्हाका अशें दिसता म्हापशा शहराचो एक व्हडलो इश्यू आसा हो गार्बेज
जो कलेक्ट जायना वयता थंयसर डंप जाल्लेलो आसा तितून आमकां व्हेकलाची आमकां जी कमतरता आसली ती पूर्णता जावन थंयसून आमी कितें तरी ताका सोल्युशन मेळटलें आनी एक म्हत्वाची गोश्ट जाल्यार तितून आमकां हे फुडें वचपा खातीर एक मार्ग मेळिल्लो आसा. हांव सगळ्यांचे धन्यवाद म्हणटा. ह्या सगळ्यांच्या म्हणटा तशें पाठपुराव्या खातीर आज हे व्हेकल आमकां आज मेळिल्लो आसा जो 40 लाखाची किंमत आसा आनी तेची जी आसा ते एक स्पिडी वर्क जावपा खातीर आमकां हेची मदत जातली जेणे करून हे कचरा मुक्त म्हापसा आमकां जावपा खातीर मदत जातली.